नाव कितें तुजें? अंगनेलो डायस. सांग कितें प्रॉब्लम खंयसून येता तूं? हांव मेर्शेसान येता. हांव मागीर दोतोर हिंगा हॉस्पिटलान गेलो. हॉस्पिटलान कितें त्रास कितें जाता तुका? त्रास म्हाका मागीर तकली उसळताली. तकली उसळता म्हणून म्हाका कामत दोतोरान म्हाका हॉस्पिटलान धाडलो. हॉस्पिटलान धाडलो तेणी म्हाका सांगलें तपासलो आनी तुका म्हणूंक लागलो एटॅक येयला. आनी हांव 6 दीस थिंगा उरलो 7 दीस. 7 दीस उरलो आनी मागीर हांव 7 दिसांक डिस्चार्ज जालें. मागीर हांव दोतोर एडविनाक कितें जातालें? 2-2 दिसताले तुका? हय, दोळ्यान 2 दिसताले आनी सारकें दिसनासलें क्लीन? सारकें दिसनासलें. मागीर हांव दोतोर एडविनाच्या फुड्यान गेलो. तेणें म्हाका सांगलें कितें दोतोर एडविनाक म्हाका तूं आनीक बरो जावचो ना म्हणूंक लागलो. दोळो तुजो तसोच उरलो. हांवें सांगलें दोतोर म्हाका ओपन करी जाल्यार दिश्टी पडटा म्हणून सांगलें. ना ना तुका लेन्स घाल्ल्या दोळ्यान ऑपरेशन करून म्हणून तुका तशें ओपन केल्यार दिसता. ना तूं आनीक जावचो ना बरो म्हणूंक लागलो. हांव मागीर काडलो आनी हिंगा येयलो. हांगासून पयलीं मालवण बा गेलो आनी मालवण बा 2-3 पाट गेलो हांव थिंगा. आनी मागीर थिंगा मातशें बरें दिसोंक ना अशें म्हणून हिंगा येयलो. हिंगा कोणें धाडलो तुका? हिंगा म्हाका दोतोर विवेकान धाडलो. तेज्या फुड्यान गेलो हांव. तेणें म्हाका हिंगा धाडलो. तूं म्हणूंक लागलो हिंगा वच. हिंगा गेलो जाल्यार तुका म्हणूंक लागलो आपल्याक दिसता म्हणून 100 75 पुणी बरें दिसतलें थिंगा म्हूण हांव हिंगा येयलो. हिंगा येवन म्हाका 5 दिसांनी हांव सारको बरो जालो. म्हाका डबल दिसतालें. त्या म्हाका आतां कांय ना, आतां सारको क्लियर. टोटल फिट आहा? हय, फिट जालो. तुजें टेन्शन जाल्यार आपण ड्रायव्हर आतां लायफ कशें आपलें वतलें हें जाल्लें. हय, 2-2 दीस लागल्यार गाडी काय ड्रायव्हिंग करचें ना. त्या भायर क्लियरूय दिसनाशिल्लें. चलता आसतना 2 रस्ते दिसताले. हांव गाडी बा चलयनासलो मोटरसायकल बा 2 रस्ते दिसताले. डॉक्टर चलपाक बिलपाक सुद्दां जायनाशिल्लें? जायनासलें. अशें काव कहो दिसतालो. आतां हांव सारको बरो आहा. टोटली फिट न्ही? तुका लोकांक कितें सांगपाचें? तुका सांगिल्लें एडविनान बी पळय जावचेंच ना म्हणून, असली तुवें सारकें जायना म्हणून? ना, जावचो ना बरो म्हणून सांगलेलें. तेन्ना तुका गुळयोन पडलो न्ही तूं आयकून? हय, हांव सारको घाम येयलो दोतोर थिंगाच. म्हाका अशें कितें जाता अशें दिसोंक लागलें. त्या दिसा तूं सांगतालो ती आतां म्हाका? हय, हांव बायल म्हणूंक लागलें तूं भियोनाका, दोतोर आहा जायते, दुसऱ्या दोतोराक दाखयता तुका. हांव मागीर येयलो तोच. ओके, बरें. येयलो आनी मागीर आतां तुका मेळलो. तुका मेळोन म्हाका 5 दिसांनी हांव बरो जालो. आनी दोतोर म्हाका हिंगा पयशे भरूंक जायना जाले. मागीर तुवें म्हाका सांगलें कितें आपूण तुका हेल्प करता. तूं लेटर हाड आनी तें लेटर हाडून दिलें आनी हांव थिंगा आतां थोडे पयशे भरता, अर्दे पयशे भरता. थँक्यू दोतोर. ओके.